पावळकर भावांक तशे काणकोणचे लोकांक आनी आख्या गोंयभर लोकांक विवाह सोंजा म्हणून वीश कोत्ता. आयज हें वर्सावळी आमगे सोंजा फेस्त वर्सा एक पाट जाता आनी आतां हें म्हाका दिसता आमगे 13 वर्स सुमार आमी हें कोत्ता. वर्सा आमचे वाड्यार भोंवन सांजेर आमचो एक ल्हानसो रेन डांसाचो एक प्रोग्राम आसता. वर्सावळी जावन आख्खो गांवचो लोक आमचो वाड्या वयर सगळे येवन हें फेस्ता उर्बा हाडटाय. कित्याक आयज जें आमी कोत्ता हें आमगे भुरगेपणाचो आमी करून येयलें, पूण आयच्या भुरग्यां ह्या फेस्ताचो वो पयलीं फंक्शन तेंचो कांय खबर ना. सो हें आमी केलें जाल्यार तें जागृत उरोन लोकांक चालू उरपाक जाय म्हूण आमची परंपरा आमगे चालू दवरताय. तशेंच आयज भुरग्यांक विचारता सोंजा म्हणून तेंकां पयलीं खबर नासलें, आतां आमी सांगून तेंकां ही परंपरा दाखयनाट कित्याक आमच्या फाटल्यान तेमी व्हरपाक जायी. पुर्वजांक कोण दवरलो हें कांय आमच्यो वस्तू ज्यो फेस्तेशी वो आमचे कसले कितें प्रोग्राम आसता बाय हेजे ते आमी चालू दवरल्यार वचपाक मुखार. आयच्या भुरग्यांक कांय तें खबर आसना, ताका लागून हें आमी पयलीं सुद्दां 13 वर्सां मागीर हांवें म्हजे हितून दवरलें. सो आयज पासून आमी दवरता आनी हें दवरपाक म्हाका आमचो वाड्यावयलो सगळो लोक एक घरांतले भायर सरोन हें सोंजा दिसभर घालपाक म्हजे बरें आसताय. तशेंच हें सोंजा आमच्या पालोलें युनायटेड ट्रस्टाच्या अंडर आमी कोत्ताय. एक
ट्रस्ट हाडून आमी ह्या गांवां आमी जायत उदरगत केल्या, ती आमकां चालू दवरपाक जाय। देखून हें आमचें आयज पासून काम चालू आहा आनी चालूच उरतलें हें म्हाका सांगपाक जाय। कित्याक जेन्ना जेन्ना कोणाकूच आमच्या पावड्यान जावं खूंय अशें करून त्रास आसता जाल्यार आमी सदांच तेंचे आदार आसताय। जे भाशेन आमकां जाता ते भाशेन आमी ते सॉल्व करताय आनी तेंकां आदार करताय। हें आमी सदांच करतले आनी आयज हे सगळे म्हजे भाव आमचे बरें आसाय। सदांच तुमी आमी अशें करून एकठांय रावन आमी आमची कसलीय प्रॉब्लम येताय ती सगळें सॉल्व करतले। सांजवाचें जें कितें आसा मागणें आसा तें कितें तुमी मेन उद्देश कितें तें मागणें कितें तुमी घरा घरान घेवन वयतात? एक आमकां मोग दाखोवपाक वयता आमी की आमचो जो फंक्शन आसा वो ह्या फंक्शना निमतान आमचो जो वाड्यावर सगळें एकमेकाचो मोग आसा तो एक घरां वाटीत वयताय आनी सांजे तो आमी मागीर खुशालकाय सामकी उगत करून दिताय। आनी घरान घरान मेळप हें एकूच पावटी आसता काय आनी कितें फंक्शन आसता? ना, हें आमकां मेन फंक्शन म्हणचें कितें फंक्शना आयटीन अशें करून आसता ना जाल्यार आमच्या घरा घरान सायबीण भोंवता। आनी जुवां बातीस्त आमगे एक देव म्हणयार आसलो पळय तो एक सारको खोट्या काडलो स्ट्रोंग आसलो आनी ताणें जायत्यो मिलाग्री केल्ल्यो आनी तेगे हो आयज तेगेलो बड्डे तेगेली देखून आमी हो मनयताय। Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.